गांधी मार्केट सुधारपाक कन्सल्टंट जाय इतलें कळपाक दिगंबर कामतीक 32 वर्सां लागलीं. मागीर इतलीं वर्सां कितें केलें? मडगांवचो काँग्रेस लिडर चिराग दत्ता नायकान अजाप उक्तायलां. मडगांवच्या साबार मुळ्या विशयांक घेवन चिराग नायकान सरकाराक उजळोवन काडलो. मडगांवचो अनभिक्षीत सम्राट दिगंबर कामत वेंचणूक लागीं पावल्याशी पळोवन जनता दरबार घेता आसलो तरी मडगांवाक कितलींशींच कामां तुंबून उरल्यात. हे कडेन काँग्रेस लिडर चिराग नायकान बोट दाखयलें. उदका उणाव, पायपलायनी फुटप, रस्ते उस्तून सोडप, रेल्वे क्रॉसिंगा कडलें ट्रॅफिक कंजक्शन, कोयराच्यो राशी धरून डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या सुशेगादपणाचेर चिरागान बडी मारल्या. सरकारान इतल्यो समस्या मडगांवाक कित्याक तुंबून दवरल्यात तेची जाप दिवची चिराग मागता. आज मडगांवचे लोक रडटात. काल एक हांवें व्हिडिओ पळयलो. मडगांवचो आमदार गांधी मार्केटान रावला आनी लोकांक सांगता की आतां एक खंय बरो कन्सल्टंट घेवन सुदारणा करपाची गरज आसा. 32 वर्सां जालीं आनी हें कळपाक मडगांवच्या आमदाराक दिगंबर कामतीक 32 वर्सां लागलीं की एक बरो कन्सल्टंट जाय आनी सुदारणा जावपाक जाय आनी मदीं मदीं स्टंट मारता. 10 दीस पयलीं म्युनिसिपालिटीच्या भायर 10 लोकांक एकठांय करून 8 स्क्वेअर मिटरान 2 सान्नी घेतल्या, एक पाटलो घेतला आनी सान्न मारतात. आनी तो सांगता सान्न मारता त्या मनशाक पळय रे मिडियाक पळय म्हणटा म्हळ्यार व्हिडिओ येवंक न्ही. आनी 2 सान्नी एक पाटलो 10 लोक 8 स्क्वेअर मिटरान सान्न मारतात आनी मडगांव निवळ करपा भायर सरले. आज तुमकां दाखयता वाठार गार्बेज टोटल. हे सगळे मुद्दे हांवें स्वता जावन कितें राजकारणान आसा म्हूण कितें सरकाराचेर टिका करपा जाय म्हणून हांवें बसून काडूनाय आनी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा जाय म्हणून. हे मडगांवच्या सर्वसामान्य लोकांचे मुद्दे जे हांगा म्हज्या ऑफिसान येतात, म्हाका घरा कडेन मेळपाक येतात आनी आपले सिंपल हांवें हाजे पयलीं सांगलां मडगांवच्या लोकांक हे कितें मडगांव दुबाय जाल्लें नाका, तांचें एक्सपेक्टेशन हाय ना. तितलेंच तो वाठार समज जर निवळ उरलो, घरा कडेन मडगांवचे लोक शीत कडी हुमण जेवतात आनी संतुश्ट आसा. तांकां सरकाराचो थोडो सपोर्ट मेळ्ळो. ते जाग्यार पडले वीच इज गार्बेज, सिवरेज, जी घाण जाल्या मडगांव. एक सेफ्टी, हेल्थ, एज्युकेशन हे थोडे समज जर मुद्दे जाग्यार पडले. आज ट्रॅफिक जॅम तुमी पळया कितें तरी. ह्या आमदाराक 32 वर्सां लागलीं आनी झेतान सांगता की कन्सल्टंट घालून हे सगळे खंय जाग्यार घालपाची गरज आसा. आतां तुमकां एक सांगता. हे मुद्दे सर्वसामान्य मडगांवकारांचे. हाजे खातीर खूब प्रॉब्लेम जातात. भुरगीं लेट स्कुला पावतात, सकाळीं बायलांक जेवण करपाक मेळना. आतां पयलो मुद्दो, लास्ट 4 दीस कोमान सकाळीं नळाक उदक येना. 4 दीस जाले कोमान उदक ना. आतां कित्या खातीर म्हाका खबर ना. आतां हांव 10 कडेन भोंवता, पायपलायनी बस्ट जाल्ल्यो आसा. आतां कित्याक काय म्हटल्यार वॉटर शॉर्टेज म्हणून सांगताय. तातूंत खंय प्रेशर जनरेट जाता आनी खंय बस्ट जाता. आतां बस्ट जातकीर हांवें 2 कडेन अशें पळयलां 24 वरां उदक व्हांवता. आतां तुमी एक म्हण आयकले आसतली की एक ड्रॉप एक्युमुलेट जालो जाल्यार नदी जाता. ते 24 वरां पळयलां हांवें. रातचे 7:30 ते दुसरे दिसा रातचे 7:30 पर्यंत एक ड्रॉप व्हांवत आसा आनी वाड. आनी जेन्ना हे रिपेर करतात 24 वरांनी तेन्ना नवो घाल्लो डांबर, नाशाडी, फोडाफोड, ताजेर पॅचवर्क, ताकाय कांय सिस्टम ना. पयलो मुद्दो लोकांच्या घरांनी उदक पावना. हाजेर म्हाका सरकारान उत्तर दिवचें. ताजे भायर घरा भायर सरतकीर ट्रॅफिक. आज तुमी 7:55 7:45 ते 7:55 दरवट्या कडेन वचून रावा मडगांवच्या. एका सायडीन सगळी मडगांवची सिटी, हो आमचो दामोदर कॉलेजीचो. एका सायडीन मडगांवची सिटी, दुसरे सायडीन दुसरो वाठार.
हेवटेन स्कुलाक तेवटेन स्कुलाक कॉलेजी थंय जे पळय ट्रॅफिक जाम जाता आनी कोणेय समज जर थंय क्रॉस करपाचें ठरयलें आपल्याक लेट जाता म्हणून व्हेरी व्हेरी डेंजरस. हें हांव आतां दृश्य लास्ट 35 वर्सां पळयतां आनी तुमकां कांयच उपाय काडपाक ना.